की डॅडी आमचे पुढे कितें पुढे कितें म्हाजे जातलें ते पेडणे तालुक्यात फर्स्ट केले तेपेक्षा कितें करून फुडें आतां आमकां पेन्शन आसा तीन कितें दुख्ख दिसता आमकां आतां असले चेडूं म्हाजे फर्स्ट येतात हेतून सगळ्या फॅसिलिटी ते म्हाका म्हणटा हांव फर्स्टान घेता आनी फुडें म्हाजें कशें कितें करतलें हांव कितें सांगपाचें आतां हे गव्हर्मेंटान म्हाजें दुख्ख म्हाजें पळोवपाचें आनी हे सगळें रेगुलर जे काय फॅसिलिटी मेळटा ते आमकांय मेळोवन दिवपाचे अशी त्यांच्या प्रार्थना करता आनी जी काय आमची महालक्ष्मी देवी आसा तांकां बरी बुद्धी दिवपाची इतलें हांव उलयतां आनी कांय ना हांव 2002 सालांत जॉयन जाला 14 एप्रील 2002 सालांत जॉयन जाला आणि 2003 सालांत PWD लेबर सोसायटी स्थापन केल्या आमचे पर्रीकर CM आसता तर आता अजून पर्यंत आमकां कसली फॅसिलिटी ना आसा म्हाजी चेडूय घेता धाकटे नवेद आसा दुख्ख दिसता म्हाका ते म्हाकाय जाता अशें सॅलरी म्हणटा ते सगळें मेळना आमकां कसलीच फॅसिलिटीज ना किंवा मेडिकल ना कितें ना आमकां कितें आसल्यार पर्सनली आमकां सगळें स्ट्रगल करचें पडटा प्रत्येक गोश्टीक स्ट्रगल करचें पडटा आमकां इवन लीव आमकां मेळना मेडिकल फॅसिलिटीज मेळना सगळ्या गोश्टीक आमकां स्ट्रगल आनी काम आमी सगळें जे रेगुलराक करना ती सुद्दां आमी कामां करता पण आमकां कांय वॅल्यू ना इतलें कामां करून आमकां कसलीच वॅल्यू ना आमकां ना पेन्शन ना कितें ना बोनस सुद्दां आमकां मेळना बोनस सुद्दां आमकां 2-3 वर्सांक 1000 मेळटा आमकां सो हांव रिक्वेस्ट करता कितेंय करून तुमी आमचें प्लीज हे एक्सेप्ट करा आमकां रेगुलर किंवा आमकां सेम पार करपाचें सेम स्केल लावपाचें ट्राय करा प्लीज म्हाका बाबा जाय जाली 30 वर्सां जालीं हांव कामां आसलें काय आनी आमचें आजून कांय जावं ना आमी आमचें कश्ट करून पोट भरताय आनी आतां आमकां आमगे भुरग्यांक शिकोवपा न्ही आमकां कांय आसना आमी आमचें लून हें तें कोण भांगर दवरून भुरग्यांक शिकयताय आमकां कितें फॅसिलिटी दिवची भुरग्यांक शिकोवपाक जावं आमची कामां कितें प्रस्ती करची ही आमी मागताय सगळीं एकठांय जाय आमी जाय त्रास काडटा येवपाक चलोन येवपाक कितें येवपाक आमकां कांय आसना हे म्हजे पांव पासून दुखता येवपाक कामां तशी येता आतां आमगे चड वर्सां ना चड वर्सां ना 5 वर्सां ना आमगेली आनी आमगे कितें मागीर लायफ ही आमकां आमगे गोवोरमेंटान आमकां तें दिवचें कितें आमकां फॅसिलिटी दिवची आनी आमचें कितें बरें चिंतचें हें आमी मागताय बरें थँक्यू तुम्ही पळयलें आतां कामगार फक्त आपली व्यथा म्हणटा तुम्ही त्यांची दुःख पळयल्या हे प्रत्येक कामगाराचें दुःख आसा कळ्ळें न्ही तांकां रडू येता इतले त्यांची घरची परिस्थिती जर पळयत तुमी न्ही आनी हें कोणा खातीर जालां हें सरकारा खातीर जालां तुमकां जजमेंट दिवन तुमकां कायद्याच्या चौकटीन सगळें दिवन जर तुमकां आनी टायम काडचो पडटा तर तुमचो उपयोग कितें म्हणजे हांकां आपलो अपलिफ्ट करपाक रायट ना अशी परिस्थिती सरकारान हाडून सोडल्या की फाल्यां फक्त हांकां जगण्या पुरते आनी बिलां भरण्या पुरते तांकां पगार दिलो वयतलो अशी सरकार सध्या सिस्टम करता काय कितें असो प्रश्न पडटा म्हणजे फाल्यां जर हांच्या भुरग्यांक एडमिशनाक कोणाक मेडिकल फॅसिलिटी कोणाक घर बांदपाक जर कितें पयशे जाय जाल्यार म्हाका दिसता सरकारची अपेक्षा आसतली की हांच्या कार्यालयान हांच्या मिनिस्टरा कडेन वचून लोकांनी भीक मागची की म्हाज्या भुरग्याचें एडमिशन आसा म्हाज्या भुरग्याचें ऑपरेशन आसा म्हाजे कडेन पयशे पावना तुमी दियात अशी अपेक्षा करता सरकार काय कितें तांकां फक्त तांचो हक्क जाय आनी तो घेतल्या शिवाय आमी रावचे ना तुमच्या माध्यमांच्यान परत एकदां सांगता की हे असेंब्ली ह्या कामगारांचो प्रश्न जर सॉल्व जायना जाल्यार गोंयभर आंदोलन आमी पेटयतले इतलें हांव सांगता थँक्यू